25 वर्सां मोठी तुमकां वेल of course don't take the smallest piece of cake and you will share it as you have done in your life in 25 years. Sharing is always wow without there you go. That's very romantic. That's how we are. Hand in hand. Always working together. This calls for the competition and to do this honors of love. Love was the foundation in a married life. Yes, ladies and gentlemen, to share some more words this evening, to reach close to them, we have beloved brother of Louisa, Mr. Benny Carlos, to kindly step forward and say a few words. Let's put our hands together louder. Good evening, everyone. हिंगा हाजीर असलेले सगळे माझ्या मोगाचा योगा 25 वर्सां म्हज्या भयणीची आनी म्हजो पुण्याची जाल्यार सावून एक्चुअली सावून म्हणल्यार हांव लोको घेतला तर हांव तेंगे तिका लंडन आसतना घरा गेलो तर लुईजा म्हाका टोस्ट करूं आतां टोस्ट करूंक जाय म्हणटकीर हांव मातसो चिंतून पडलो आतां टोस्ट म्हणटकीर आतां म्हजें मतीं कितें येता टोस्ट तर टोस्ट म्हजें मतीं येता तर हांवें टोस्ट करून हाडलो टोस्ट हो तुमकां लागलो सकाळीं म्हळ्यार जाम लावन पावचो मागीर कोण म्हाका म्हणून लागलो आनी हें टोस्ट म्हळ्यार खबर आहा कितें हांव नको म्हाका म्हणून लागलो टोस्ट म्हणल्यार ती 2 उतरां सांगपाची हांवें म्हणलें आवयस आतां तें म्हाका फुडें जायना 2 उतरां सांगपाक तेका लागून हांवें 2 उतरां बरयलीं ही 2 उतरां आतां तुमकां रात पासून हा जागा येवं आसता नाजाल्यार तुमी सांगतले बारीक कर ओके ओके आतां हे म्हाका दिसता बारीक केल्यार बरी न्हू नाजाल्यार सगळीं भेड्यार करी दॅट इज म्युजीक ओके 5 जोक्स अबाउट एक धाकटीशी सावध हांवें बरोवन हाडल्या जाल्यार लायक जातली जावपाना मातशें म्हाका चलवून घेवचें पयलीं वाटली वोकूय लागता म्हाका रिडिंगाक आज दीस हो खुशालकायेचो 25 वर्सां आदीं 13 फेब्रुवारीचेर 1999 वर्सा दाबाळेच्या फिरवटेन तुमी दोगांयनी काजराचो साक्रामेंत जोडलो बाब फ्रँकी आनी बाय लुईजा आयच्या ह्या काजराच्या दिसा तुमी म्हाका ही सावध करपाक संदी दिल्या म्हणून म्हाका खूब खुशाल भोगली तांच्या काजराक हांव नासलो तर आयज हांव हांगा आसा ताका लागून म्हाका खूब खोशी बाब फ्रँकी आनी बाय लुईजा ही 25 वर्सांची वाट तुमी चलली म्हूण देवाक आर्गां आनी दिवस जायते तुमी तुमच्या जिवितांत अनुभवले मोगान तुमी चलली मोगान तुमी जियेल्यात आनी सलमना अशीच तुमी मोगान जियेतली एकामेकांच्या सांगाताक पोस्ट करून तुमी संवसार तुमचो उबो केलो सूख तशेंच दूख तुमी जिवितांत चाकला आनी भोगला खरेपणी हे सगळे तुमच्या जिविताचे पावडे हो लग्नाचो जिविताचो बांदपास तुमी सांबाळलो ताका लागून हांव तुमकां शाबासकी दिता तुमची दूख आनी आमचे बाय फ्लॉरिका तुमच्या मोगाची तुमी ताका खूब मोगान आनी अपुरबायेन वाडयला तुमच्या फॅमिलीचेर हांव देवाचो आशिर्वाद मागता आयच्या दिसा आमच्या मामी डॅडीचो हांव उल्हास करता आयच्या दिसा आसली तर खूब खुशाल जातली आसता बाय लुईजा तूं मामी डॅडीचे चोड अपुरबायेचे एकटीच धूत
इस्कॉलाक वतालीं हाडटालीं आमी सगळीं सांगता आमी त्या पासून आयज पासून आमी सगळीं सांगातात भोंवतात बरी खोशी सगळे देवा लागला तुमच्या पासून हांव देवाला लागीं मागता ते सजवतात आमी ते मामी डॅडी पासून हांव देवा लागीं मागता सजवतात ती सगळ्या वाट्या खुशाल आसतली आयच्या दिसा हांव इतलो म्हजो संदेश तुमकां दिता सदांच एकवटान रावात ही 25 वर्सां वाट मोगान चल्ल्यात फुडली वाट अशीच मोगान चलत जिवितांत तुमच्या सदांच शांती मोग आनी सूख आसूं दी जशें हे 25 वर्सां तुमी काडली तशीच 50 वर्सां सांगाता काडून तुमकां देवान बरी भलायकी दिवं म्हूण मागता आनी इतल्यान ही म्हजी सावध करता सावध करता तुमकां बरी लागल्यार ताळयो मारच्यो Thank you so much. What is very much to Mr. Ben? Always remember the moment in your life. And as you said, doctors asthana, doctors asthana, so that's you go to the school of Bhagavad Gita. The Maka is the case for us. One umbrella in many seasons, yes. And that's for Maka is the religious Jivitan Asa, and I is so because they always want to walk with each other. That's why huge families standing beside. Otherwise, all of these family members would have a desk standing beside. Yes, ladies and gentlemen, then Mr. and Mrs. Frankie and Lisa. Hello, good evening everyone. I sound Shraddha Ichanis. I'm here for 25 years after we celebrate करता. आणि आम्ही किती खुशाल जाता की आमकां खबर ना आमी कितली वाट चलोन फुडें पावली आणि आमी तेव्हा एकोणगा म्हणटा आमी कालो झाले दिसता सो इट वॉज सो गुड फॉर अस टू थिंक ऑफ दॅट बट वन थिंग इज दॅट God has given us a beautiful daughter, kind and very lovely daughter. We can't have the words for her. तशेंच हांव विसरोंकूच शकना म्हजे भाव म्हज्यो उण्यो they are the bonding made for us. We are always together in good and bad time, and even the small ones of families, we like to be get together and every time, whatever function there in London, always we plan that what you will do, what I will do, and we get together. That is our plan all the time. So I saw इतले खुशाल जाता हिंगा सगळ्या फॅमिलीक चोय आनी हांव म्हज्या भावाक इतलो थँक्यफूल म्हणटा की तो सदांच म्हाका एक एंजल आसा देव सगळ्यांक एंजल दिला पूण देवान म्हाका लायफ एंजल म्हज्या बराबर दिलो आनी तो जावन आसा म्हजो भाव म्हाका ही इज द एंजल फॉर मी एंड इवन फॉर माय फॅमिली माय यंगर ब्रदर ऑलवेज सांग तेका हिंगा वचनाका सांग तेका थिंगा वचनाका तेका लागून दॅट ही इज सो केअरिंग सो दॅट इज द लव वॉट वी हॅव इन ईच अँड अदर तेच पळय सगळ्या हिंगा आशिर्वाद देव बरें करूं म्हणटा तशेंच फ्रेंडीची फॅमिली पयस आयल्या थिंगा तेका सेलेब्रेट करप काळजान सर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांव आनी एक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सामने ही इज अ न्यू मेंबर इन आवर फॅमिली नाव एंड हिज पेरेंट्स आय वॉन्ट टू थँक देम एंड द वन थिंग इज दॅट सगळ्या त्या वेळार तुमकां देवान भरपूर वाचोवन बरोवन आनी गॉड ब्लेस यू एंड द होली स्पिरीट ऑलवेज बी विथ यू ऑल द पीपल हू आर हियर without God blessing we can't do anything even एक पान पासून हालतले जाल्यार देवाचो हुकूम जालो सो टू गो ऑन दीस 25 years देवान आमकां इतल्या बेसावानी बोलल्यार फाटीं चडल्यार आमचें दूख आमकां दिसना आमकां सदांच फुडें आमचें सूख दिसता सो हांव तशें सगळ्या लागीं मागता कसलेय कामाक देवा फुडें घालात आनी तुमचें